Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. सांगता मुखेलमंत्री म्हणटा सोलाचेर एक्शन घेतलो. आतां तेगेल्या आन्सरान हे fire permission, scrap yard in Goa today 75 are operating without single permission आनी इन्स्पेक्शन जाला 13 डिसेंबराक. Speaker sir, without NOC 75 ticking bombs, will you shut all? Specifically तुवें म्हाका सांगचें, तुवें आन्सर दिला एकूय परमिशन ना सगळे जाग्यार आख्खे गोंयभर. Speaker sir, this fire department today is not serious. Absolutely. आतां हेजेर तुवें सांगचें पयलें फायर डिपार्टमेंट. अरे तूं सर, गोंयांतली सगळीं स्क्रॅप यार्डां ही जी आसा पळय न्हू, ती लिस्ट करून ओके, ताजेर फुडलें डिसिजन कितें घेवपाचें, जी स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी आमी डिसिजन घेतला, डेफिनेटली तांकां जाता तितको बेगीन आमी आयडीसी किंवा आयडीसीक तेंकोन जागो. ना ना, फायर परमिशन हाय ना न्हू. स्पीकर सर, तांच्या कडेन फायर परमिशन ना, हांव मान्य करता, हांव ना म्हणना. बट स्पीकर सर, हे जे आहा पळय न्ही, हांकां सगळ्या जाणांक प्रायवेट लोकांनी जागा दिला. दुसरी गजाल जर तांची पळयली, ही स्क्रॅप यार्डां हो जर स्क्रॅप आनी कोयर सगळो लागीं करिना आसत जाल्यार तितकोय परत त्याच बेल्टात तितक्या खूब मोठ्या प्रमाणात तो दिसतलो आशिल्लो. त्या खातीर एके दृश्टीन तांकां रेगुलरायज करप हें गरजेचें आसा. तें ना म्हणून जर डायरेक्टली आमी स्क्रॅप यार्डां बंद केली आसत जाल्यार तो सगळो म्हणजे परत आसरचो कचरो आनी जातलो. हांव तितूर वचना. रिलोकेट करपाक जाय, आयडीसीक तेंकोन किंवा आयडीसीच्या भितरूच तांकां वेगळे कडेन जागा एका सायडीक दिवपाक जाय, ते आमी दिता.